आगो चेडवा ओ चेडवा गो कितेंगा म्हज्या पोटान दुखता कशेंगा हाड गो दोतराक हाडटा हाड गो बेगीन हाडटांगा म्हजें दुयेंस वाडोता. आजो आमचो जाणटेलो आजो दुयेंत जालो पोटान दुखूंक लागले दोतोराक आपयलो वचकार तुराक गेला मागीर भाडकुलीच्या फुड्यान येलो रे आवय भाडकुली डॉक्टरान ताका एकूच इंजेक्शन मारलें 5 मिनटांनी सारको बरो हो पळय हाडला आतां आमचो स्टुडियो येतलो दाखयता तुमकां. हाय फ्रेंड्स आय एम अंतुश ब्रागांजा. सुरवात करूया आमी आमच्या प्रोग्रामाक बलकांचेर गजाली विथ आजोबा एपिसोड नंबर 12. चलात तर. अरे आतुश बाब तू गेल्या संडे मरे लेट आयल्लो. तू म्हणटा तुमगेर तुजो फ्रेंड आयलो बाब आवेस बाबा सिंगर आनी तेजी फॅमिली बरें हा म्हणटो. आतां एक खेपो आयज कोण आयलो आयजूय तू लेट मारे आयज कितें जालें आयज खंयचो फ्रेंड आयलो. अरे आजोबा गेले खेपो मरे म्हाजो फ्रेंड आयलो बाब आवेस पेरेरा आनी तेजी फॅमिली भायर सरच्या टायमार. पण आयज कितें जालें आयजूय तशेंच मरे एक फ्रेंड आनी फ्रेंडीन आयली कळ्ळें मरे फ्रेंड आनी फ्रेंडीन आयली देखून म्हाका लेट जालो. अरे फ्रेंड आनी फ्रेंडीन फ्रेंड आनी फ्रेंडीन हें कितें रे. अरे फ्रेंड हांव मानता फ्रेंडीन म्हणजे कितें रे फ्रेंड आनी फ्रेंडीन अशी पळय रे फ्रेंड आनी फ्रेंडीन. आतां फ्रेंडाक आमी कितें म्हणटा दादल्यांक आमी कितें म्हणटा फ्रेंड म्हणटा न्हू आनी लेडीज जाल्यार कितें म्हणचें पडलें फ्रेंडीन म्हणचें पडलें न्हू फ्रेंड आनी फ्रेंडीन. बरें हांव तुका तेचो फोटो दाखयता तूं पळय वळखता जाल्यार सांग म्हाका फोटो दाखयता. अरे तो मारियूस मरे गोंयचो फेस्ताकार आनी ती तेजी असिस्टंट मरे ती सगळें ऑर्गनायज करता ती डॉक्टर ग्वांडेलीन म्हणटा ती डॉक्टर लीन म्हणटा तिका ती आनीक मारियूस मरे तो सारको आमच्या फामाद मरे आमच्या गोंयांत आमच्या गोंया वयर रे ताका वर्ल्ड वळखता मरे एंटायर वर्ल्ड. ते आमचे गोंयकार पळय आख्ख्या वर्ल्डाक शिंपडलेले आसा न्ही लंडनाक अमेरिकाक आनी हांगा तुंय सगळे कॅनडाक ताका सगळे वळखता गोंयचो फेस्ताकार म्हणून. कित्याक तेणें करून दाखयल्या न्हू गोंयची फेस्तां ही आमची आदली परंपरा तेणें दाखयली पळय. जशी आमची आदली जेवणां कशी आमी करताले आमची माय पाय शापाय शामाय कशी आमची जेवणां करताले ते सगळी तेणें दाखयली परंपरा देखून तो फेस्तां करीत आसा. जशें आंब्याचें फेस्त पणसाचें फेस्त जशें आतां पयर आमचे हेजो वावरेड्यांचें फेस्त आनी ते सगळें करीत आसा कळ्ळें न्ही. ताका वर्ल्ड वळखता. ना रे तूं सांगता तें सारकें हो एकटोच मरे आमचो गोंयकार तो सगळी आमची आदली परंपरा आनी फेस्तां दाखयता कोणूच दाखयना आयज पासून कोणेंच दाखोवंक ना. आनी हे आतां आमच्या फुडले पिळगेक मरे कांय कळपाचें पासून ना. ही आमची आवय बापूय शावाय शापाय तेणी पळय आमची खाणां आमकां खावयल्या न्ही ती लोकल आतां फकत ते पिझ्झा आनी बातोचले सगळे हे न्यू जनरेशन ते पयलीं खबर सुद्दां ना पूण तो एक मात करता बरें. ते सगळे आदली पळय खाणां जेवणां आनी सगळें कितें जाताली ती परंपरा ती दाखयता. खरेंच वालोर तेका वालोर तेका. आनी तूंय आसताच मरे तेजे वांगडा सगळी फेस्तां हांव पळय व्हिडियो पळयता न्ही तूं आसताच तेंच्या वांगडा. अरे हांव त्या ग्रुपाचो मेंबर रे आनी आमचो तो धाकटुलोच ग्रुप जशें तो डॉमिनिक डिसोजा प्रोफेसर पारमलीट आंद्राद मिंगेल ब्रागांजा प्रकाश कामत आनीक ऑफकोर्स आमची डॉक्टर लीन ती सगळे ऑर्गनायज करता. जूय आमचे प्रोग्राम आसा न्ही ती सगळे वचोन ते वेल ट्रेन करून
जसो कोट्यांचो डान्स आनी ते सगळ्यांक त्या भुरग्यांक ट्रेन करून सगळे रेडी करून दवरता, कळ्ळें न्ही. आतां तूं पळय सांगता न्हू, आनी तो आमचो गोंयचो फेस्ताकार वा मारियोस करता पळय, आदली परंपरा आमकां जेवणां दाखयता न्ही, ती मरे म्हजी आजी करताली. तूं सांगता ते तेपुडे, पातोयो, मागीर कोयलोयो त्यो, ताका आमी कितें म्हणटा जाणा, आमचो हापरी आनी पाकलो, कोयलोय रे त्यो, पीठ हें करता मरे आनी तव्याचेर घालता, आनीक पोंच्यान कायो जाता आनी वयल्यान दोयो आसता बऱ्यो सॉफ्ट, ताका पोंच्यान कायो जाता म्हणटाले ताका खापरी म्हणटाले, आनी वयर दोया ताका पाकलो म्हणटाले. ताका आमी कितें म्हणटाले पयलीं भुरगेपणान, आमकां ती भाकरी जाय, कोयलोय जाय, खापरी पाकलो म्हणटा ती. आनी ते कितें करताले, रोसान घालताले मरे, गोड चून घालून रोस करताले नाल्लाचो, आनी तितून घालून ते रोसांतले कोयलोयो. आनी तुवें सांगता ते सारके पळय, ते शिरोये पळय आसा न्ही, ते मिशिनार घालून गुंडायता पळय अशें, आनी बारीक पिरी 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 करून येता रे ते सारके बारीक, आनी ते प्लेटीन घेता मरे, तितून मागीर गोड चून घालता. म्हाजी आजी करताली रे. आनी तेय रोसान घालता रे, असोच नाल्लाचो रोस काडटा, गोड आनी चून हें घालून सगळें मरे तितून घालता, आनी इस्पुरान ते बेस्ट कितेंशी म्हाका रुचयली, म्हाज्या आजेची उगडी याद आयली शे. आनीक सगळें हें दाखयलां रे, बरें रे, तुवें सांगता तें सारकें यादली परंपरा, पूण ही जेवणां आतां ना रे सायबा सगळीं. दुसरें आमचें तें तुवें सांगता तें सारकें, तें कितें अन्न म्हणून करताले दाळीचें हय, आनी तांदुळाचें मरे हें करताले कितें जाणा, ते कितें तरी हें करताले रे, तांदुळाचें नांव विसरलो तेजें तें, आनी गोडशें म्हाका करताली शी, तें भूंय उरल्या रे दीस आतां शी. पूण कितें जावं, वालोर गोंयच्या फेस्ताकाराक आमचो बाब मारियोसाक वालोर. वय रे आजा, तो सगळीं फेस्तां करता पळय, फाटीं वावराडेचें फेस्त केलें, मागीर 26 जानेवारी रिपब्लीक डे मरे तें फेस्त केलें. आनी तुका सांगू हांव, आतां आमी म्हणटा न्हू गोंयांत झाडां बाडां ना, आतां सगळें मारून काबार केलें, दोंगर कातरले आनी हें केलें, झाडां बां ना. पूण असली आजुनूय एक विलेज आसा, फूल झाडां माडांनी भरलेली आनी ग्रीनरी, शेतां सगळीं आनी अशी आसा. ती म्हटल्यार आमचो खोर्ली, ओल्ड गोवाचे तुवें खोर्ली, तिसवाडी. आनी तुवें म्हटल्यार तो आमचो एक मारियन फेर्रांव बेलेकार, ताजी प्रॉपर्टी. आनी ताजो तुवें बंगलो आसा, आनी वयर वास्ट प्रॉपर्टी सारकी सारकी, आनी अशें स्टेप. आनी तातूंत पळय तीं झाडां आसा न्ही, सगळीं मेडिसिनल झाडां सगळीं. आतां आमी कोणूच नका तेजो व्हॅल्यू, कळ्ळें न्ही. तो आमचो प्रोफेसर एग्रीकल्चराचो डायरेक्टर सर सुरेश कुंकोलेकर, ताणें आमकां हें सगळें एक्सप्लेन करून सांगलें त्या दिसा 26 जानेवारी रिपब्लीक डे दिसा. आमी जेन्ना तुवें फेस्त केलें न्हू, आनी मारियन बाबान आमकां ती ऑफर केली, प्लेस करा तुमी, एन्जॉय करा म्हणून, सारकें आमकां पार्टी बा करून सारकें बरें केलें. आनी तुवें तेणें दाखयलें तेजे मनीस आहा रे, गायेचें दूद काडटा तें दाखयता तुमकां. मागीर तेजे मनीस मरे बिबे हाडटा मरे, आनी चिंतता. आमी इस्कोलाक आसतना करताले पळय, तेन्ना चोरून इंटरवलाक वयताले दोंगरार मरे, बिबे चोरून हाडटाले आनी ओपन करताले, हाताले न्ही, तें दाखयलें. मागीर काजूच्यो बियो भाजून दिल्यो आमकां तेणें, हें सगळें मारियनान आमकां दाखयलें तेजे मनशांनी. आनी ही पळय मेडिकल झाडां आहा न्ही, तेजो फूल एक्सप्लेनेशन आमकां डॉक्टर सुरेश कुंकळकर ताणें आमकां सांगलें, प्रिंसिपल ऑफ एग्रीकल्चर कॉलेज. ताणें आमकां ते मेडिसिनाचो व्हॅल्यू सांगलो, आमकां कांयच खबर नाशिल्ली. आतां आमी म्हणटा पळय एलोपॅथीक मेडिसिनां म्हणून, पूण एलोपॅथीक मेडिसिनां कितें जाता, फर्स्ट ऑफ ऑल इट्स व्हेरी कॉस्टली, म्हारग रे ती. आनी दुसरें तेजो मरे सायड इफेक्ट आसता, खूब सायड इफेक्ट आसता. पूण ही नॅचरल झाडां पळय, जे आमचे पुर्वज पळय मेडिसिनां करून येयल्या झाडां वयल्यान, ती नॅचरल, आनी तेजो सारको तुका बरो इफेक्ट मेळटा, आनी तोय जाल्यार फ्री. हें सगळें आमकां डॉक्टर आमचो सुरेश कुंकलेकर ताणें आमकां एग्रीकल्चराचो प्रिंसिपल ताणें एक्सप्लेन केलें सगळें झाडांचो व्हॅल्यू. आनी काजू लांबता रे सारक्यो बऱ्यो, सगळे ऑल फ्रुट्स, आंबे डिफरंट टायप, मुसरात मात ना, ह्या सगळे आंबे आहा थंय, कळ्ळें मरे, व्हडलें आनी बेस्ट रे थिंगा. आनी तेजें पळय ती प्रॉपर्टी म्हाका अशें दिसलें कितें, एक इंग्लीश पिक्चरान आमी पळयता न्हू, तें व्हडलें फार्म आसता, आनी तितून सगळीं डिफरंट झाडां आनी गोडे बडे आसता. आतां हातून फकत गोडे मात ना, गोरवां आहा रे, एक सायडीक गोरवां, एक सायडीन ती हे सगळे तेजी वर्कर्स आनी ते सगळें दाखयलां. आनी तेजी ते पिक्चरांनी हिरोची जीप आसता पळय, तसली ओपन जिपूय आहा तातूंत, दाखयता तुमकां.
जाऊच्या रावता तुका तू तर कादाम जायना जाल्यार पळे मोजे मोल पुट्टे तुका तू तर कादाम जायना जाल्यार पळे मोजे मोल पुट्टे तुका हे पळय हे बिबे पळया आमी भुरगेपणां अशे दोंगरार वचून बिबे चोत्ताले आनी अशे सोलताले आनी खाताले पूण हातीक कितें जाता हातीक तेल लावपाक जाय नाजाल्यार हातीची कात वयता हें सगळें आमकां दाखयलां बाब मारियन बेलेकाराच्या फार्मान व्हडले प्रॉपर्टीन हिंगा खोर्ली आनी तेजे मनीस आमकां दाखयता हे बिबे कशे सोलून खावपाचे ते अरे बरें दाखयलें तेणे हां शी बरें हां सारकें गाईचें दूध काडटा ते आनी बियो भाजून फोडून दिल्यो तुमकां दुसरे बिबे चिरून आमी भुरगेपणार करताले रे सगळीं नाटकां तेंय दाखयलें मरे आतांच्या भुरग्यांक खंय रे कळटा कोणाक हें आदलें सगळें बेस्ट दाखयलें ताणें हां शी वालत तेका आनी मागीर मरे ते आमचे गोवा कॉलेज ऑफ एग्रीकल्चर पळय आहा न्हू येला ओल्ड गोवा तो येला फार्म म्हणटा थिंगासोर गोवा कॉलेज ऑफ एग्रीकल्चर तें तुवें फेस्त केलें आमी तें 100 फेस्त आनी तुवें ताणें दाखयलें सगळें डिफरंट टायप ऑफ मनीस आयले डिफरंट टायप हानी कशें करता पळय तें मुसांचें पळय ताका दवरून कशें करता तें दाखयलें आनी डिफरंट आयटम विकपाचे आहले सगळे आनी सगळें बरें फेस्त जालें आनी तें फेस्त जावन जाल्यार तेजें 100 फेस्त 100 फेस्तां आनी तें आमी सेलेब्रेट केलें एक धाकटुलो प्रोग्राम केलो आनी तें 100 फेस्त सेलेब्रेट केलें दाखयता तुमकां Viva, viva re viva, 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 viva re viva, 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 viva tace shembor festa koroya, ani ami sogli ke kauya, viva re viva, viva re viva, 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 viva re viva, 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 viva re viva, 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 viva it's festa korum fude soroya, ani ek century mat koroya, viva re viva, viva re viva, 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 viva re viva, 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 viva re viva. एक माता तिंगा दोन मारूया आणि मॅरेसाची साऊद करूया विवा रे विवा विवा रे विवा विवा रे विवा विवा रे विवा
बरें जालें मरे तें 100 फेस्त बरें जालें मरे. तुवें केक दिली मरे, तुजें नांव बी आहा मरे तूं केक दिली मरे. पूण बरें जालें कितें एकदम बरें जालें सारकें. आनी हे मरे तें जावन तें 100 फेस्त जावन तो मरे बंद करूंक सोदतालो. पूण कितें आमी ताका सांगलें, आमी ताका सपोर्ट केलो, सगळे आमचे कमिटी टीम मेंबरांनी सपोर्ट केलो. आमी आहा तुज्या वाराबोन, कंटिन्यू कर तूं, आनी एक सेंच्युरी मारया म्हणून. तो एग्री जालो. पळय तशेंच फारा आमचे गोवा होम सायन्सीन तुवें तसोच प्रोग्राम केलो. सगळे डिफरंट टायप ऑफ म्युजीक, आदली कांतारां, मांडेबा सगळे म्हणून आनी बरो टायमपास जालो. आनी त्या दिसा तेजो बर्थडे आहलो, बाब मारियोसाचो, गोंयचो फेस्तागराचो बर्थडे आहलो. बरो आमी बर्थडे सेलिब्रेट केली, केक बी खाल्ली. दाखयता तुका. आवय आनी एक केक हाडली मरे, बर्थडे केकू. तुवें धाडला मरे, तुजें नांव मरे तुवें अंतुश म्हणून. शी तूं बरें केक दिता मरे, ऑफर करता मरे, आमकांय दी मरे. शी तिका पळोवन म्हाकाय रूच आयली रे केक खावपाची. शी हांव घरा वता आसतना हाडटा, व्हरता हांव घरा एक फ्रूट केकूच ती. म्हाका बरी आवडली ती. आनी बरें जालें फंक्शन मरे, बरें जालें रे. शी पूण ताका कितलीं वर्सां रे, वर्सां कितलीं ताका आमचो बाब मारियोस गोंयचो फेस्ताकाराकू. कितें जावं प्रोग्रामात तुमी एकदम बरो केलो. अरे तो हिरो मरे, हिरो केन्ना वर्सां सांगता, हिरो नेवर टेल्स एज. आनीक मरे ते आमच्या मारियोस बाबाची माय आहा रे, शी इज 92 years old. फाटीं तिचो आमी बर्थडे सेलिब्रेट केलो हांगा सांत इस्तेवा मरे दिवार, तेंचे घर आहा तें, तातूंत ओल्ड घर, बेस्ट घर सारकें. फाटल्यान कितें स्पेस रे, आनी फूल झाडां माडां सारकीं टिकली, ओल्ड पोर्चुगीज हेरिटेज टायप रे तसलें घर. आनी तिचो मरे आमी 92 बर्थडे सेलिब्रेट केलो. हांव दाखयता तुका, फोटो दाखयता. आनी ती मरे शी इज द फर्स्ट वुमन मरे, लेडी आमचे तियात्र भायर व्हरपाक. तेच्या टायमार पयलीं हे सगळे तियात्रीस, ते सगळे तिचे फ्रेंड, तिता प्रेटू आनी ते सगळे ते किड बॉक्सर आनी ते सगळे. आनी त्या दिसा मरे तेच्या बर्थडेक आमचो तिता प्रेटू येवपाचो आहलो बॉम्बेसान. आमी सगळे अरेंजमेंट बा केल्लो. आमी सगळे बर्थडे सेलिब्रेट करून सगळे आमी ताका रावताले. सडनली फोन आयलो कितें तो देरेपेंत तेजी मातशें दुयेंत जालो, देखून येवंक पावोंक ना. तो ही तियात्र सगळे आमचे प्रमोट करताली सगळे त्या टायमार, आख्खे कॅनडाक आनी खंय खंय आख्खे थिंगा प्रमोट करताली. खरेंच वालोर तिका. तेणें तिचेंय कंट्रिब्युशन आमचे कोंकणी भाशेक खूब आसा, खूब कंट्रिब्युशन आसा तिचें. तर पळयात तर दाखयता तुका. तेजी मायचोय बर्थडे बरो सेलिब्रेट केलो मरे तुमी, 92 years. आनी ती अशी ती तियात्र भायर प्रमोट करताली तेन्ना त्या टायमार. वालोर तिका, खरेंच वालोर. आमची कोंकणी तितली आख्खी सगळ्यांक पावोवपाचें काम केलें तिणें. खरें वालोर तिका. At the moment lives in a very posh area of Goa. We're the opposite the beach in Miramar. Yeah. Yes. But he is a promoter of Konkani language. Yes. And promoter of theatris. Any upcoming theatris, theatre, music, dance, he's always promoting. And he's got a channel. Every day he's putting content, promoting them. Antush Praganda. Antush On Praganda. YouTube. Okay. So Antush Bab, you will sit next to video. Yeah. What's your boss? बरें राजा, फुडल्या संडे मेळचे. तो मेरे निरोप आसूं दी.